नमस्कार गोंयकारांनो. ओके, हे सगळे आमगे नीज गोंयकार पळय, नीज गोंयकार, मूड गोंयकार, हे तांकां खबर आसतलें हांव कितें सांगता तें. ओके, पयलीं कितें जालें जाण तूं, पयलीं मोबायल बिबायल नासले, फक्त लँडलायन आसले आनी ते लँडलायन चुकोन कोणांगे आसताले, सगळ्यांगे आसनाले. मागीर म्हणटा कितें, आनी एक म्हणटा पोस्टमॅन, आनी एक म्हणटा टॅलिग्राम आसलो, फास्ट येता जाल्यार टॅलिग्राम आसलो. ओके, आनी एक पोस्टमॅन चीट कितें येतालो, ती चीट तुका आयज तर हिंगसून बॉम्बेसून एक हिंगसून बॉम्बे चीट बरोवन धाडलें जाल्यार रोखडी मेळटाली ना, 2-3 दीस लागताले भायरच्यान चीट येवपाक, एक 15 दीस लागताले. ती उमेद येताली, हुस्को आसलो सारको. ओके, हुस्को आसलो. ओके, आनी एक फावट कितें जातालें, तुमी चोयलां देरां घरा भायल्यान तुला कावडो रडटालो आनी तो रडत रडत रावतालो. तेन्ना थोडे लोकांगे ते भशेन हें आसलो, म्हळ्यार कितें भावार्थालो अशें करून. पयलीं लोक ते आमकां ते कळटाले थोडे, आमकां मागीर कळपाक की कावडेन रडटालो देरां. मागीर थोडे लोक कितें म्हणटाले, कावड्याक कोण येता, बरी खबर हाड, उडोवन वच म्हणटाले ताका, कळ्ळें न्हू. आनी तो खऱ्यान उडोवन वयतालो. आनी त्या दिसा कोण ना कोण तरी येतालो, एक चीट तरी येताली, नाल्यार कोण सोयरो तरी येतालो त्या दिसा. ओके, आयज तो कावडो बाबडो येयन देरां रडटा कांव कांव करून, पूण कोण ताका कांय विचारनाय, बाबड्या खबर घेयनाय, कांय म्हूण नाय ताका. कित्याक म्हूण नाय, कित्याक आतां मोबायल येयले आनी मोबायलाचेर सगळ्यो मेसेज्यो, आज येता गो तुमगेर, हाल पावता गो, वर पावता गो, अशें करून मेसेज्यो. सो हो हुस्को म्हणटा पयलो आसलो, आतां ना. आतां येता, पयलीं कितें आसलें, येयत ना येयत, अकस्मात थोडे लोक वचून येयले जाल्यार जेवण पासून कोण येतलो खंयच्या टायमार येवपाक शकतालो जाल्यार मातशें मायजो जेवणूय रांदताले, कोण येवपाक शकता खंयच्या टायमार. कित्याक तेन्ना हॉटेलां बिटेलां अशें करून चड नासलीं. आयज पयलें चायनीज बिनीज सगळें एक कोण तरी येतालो. पूण आयज पळय चोयलो मोबायलाचेर येवन हो सगळो हुस्को आनी मोग गेला. कित्याक एक मेसेज गायल्या पुरो, एक फोन केल्या पुरो मोबायलाचेर, हांव फाल्यां येता, पर येता आनी एक 8 दिसान येतलो. ओके, 15 दिसान येतलो, अमके दिसा हांवें तिकेट बूक केल्ली आहा, कळ्ळें न्हू. आनी त्या कावड्याक बाबड्या लोक सगळे विसरून गेले. हांव नको कितले जाण पासून आयज पासून त्या कावड्याक म्हणटाय ते, बाबा कावड्याक कोण येता, बरी खबर हाड, उडोवन वच. जय हिंद, जय गोवा, जय मडगांव, जय आगे.